भुमकच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तां. जेजू बळकचे नावी आमी बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकरनाकडे मंगळूर हांगासरचे कर्मेल इतिहासक ह्या दिसाचो नामान पाठोवन कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. पवित्र त्रित्वेक उलो मारून आयसो नियाळ आमी सुरू करया. बापाचे पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नावे आमेन. सां पावलून तेसलोनीक घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वासोत. अध्याय 2 वळी 1-3 उपरांत 16-17 त्या पयलें उडास दवरया. आज साद्या काळाच्या 21व्या हप्त्याचो मंगळार, ट्युजडे ऑफ द 21st वीक. पवा भयणीनो, आमच्या सुमेजीचो क्रिस्तच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बोवारी जोमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा. ह्या विशयंत आमची मन विही. सुमेसो दीस येदळूचो पावला म्हणून कोणें एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हणून कोणीय तुमकां सांगतीत जाल्यार तुमी एकाच फारा मनांत गडबडचे न्ही वा आकांत धरचोय न्ही. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तचे महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्थे मुखांत्र देवान तुमकां आपोवणें दिलें. त्या पासून भाव भयणीनो, तुमी थीर रावा आनी आमचे लागची परगटणी वा पत्रां वरवीं कळनांतली बुजवण आनी उत्तम भरवसो आमकां दिल्लो देव आमचो बाप तुमच्या काळजांक धैर्य दिवं आनी हर एक बरे करणेंत आनी बऱ्या उलोवण्यांत तुमकां थीर करूं. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भोवनो निबणीनो, ल्हान आसतना तुमी फॅन्टसी पार्काक गेल्यात आसतल्यात. ल्हान आसतना मात्र न्ही, आतां जाल्यार व्हड आसतना जाल्यार. आनी एम्युजमेंट पार्कांक गेल्ल्या वेळार थंयसर विविध नमुनेचे खेळ आसतात. पाळणे एम्युजमेंट पार्काक नाका. पयलें कारकोळ फेस्ताक गेल्ल्या वेळार पाळण्यांत बसचें आसलें न्ही गी. आनी तें पाळणें तें जाला इलेक्ट्रीक पाळणें न्ही, हातांत लोडचें. पूण आतां इलेक्ट्रीक पाळणी आयल्यांत वा इतर गेम्स आसात. वयर तावन सकला पडचे बरी जावचे, मागीर जायंट व्हील, टोरा टोरा आनी कितें विविध नमुनेची. तुमी असल्या गेमांनी भाग घेतला म्हूण हांव बरो आसतां. आनी चिंते तुमची भुरगीं असल्या खेळांत मेतेर जातात जाल्यार तुमी कितें सांगतात भुरग्यांक? घट्ट राव धर रे, घट्ट धर गो बाये, वगी न्ही. वा तुमकांच अशें सांगलां आसतलें तुमी कोणा वट्टूक खेळोंक गेल्ल्यात थानी, घट्ट धर घट्ट धर, बेल्ट सोमा घाल, वगी न्ही. एरोप्लेनार वेताना एरोप्लेन उबोवंक सुरू जावच्या पयलें हेर होस्टेस येवन
कितें सक्कड करूंक जाय तें सांगता प्रत्येक जावन फ्लायटार आसतना. आनी सकडांनी सीट बेल्ट घालांगी म्हणून तीं पळयतात. भोवनू न्ही भयणीनो, हो आमचो मनशा अनभोग. सांग पावलो असलेच कामांत मेतेर आसुल्लो. तो खंय सकड व्हडलें फेस्त जातालें थंय फाळणें व्हरतालो म्हूण अर्थ न्ही, वा तो एक एम्युजमेंट पार्क चलयतलो म्हणी अर्थ न्ही. तो थेसलोनिका घरांक दुसरें पत्र बरयतें आसा आनी काल तावन आमी ह्या पत्राचेर नियाळ करते आसा. आनी थेसलोनिका गांवांत भावार्थाक नव्यान सरवल्लो लोक आसलो आनी तांकां तो म्हणटा की तुमी थीर रावा, घट्ट धरा, घट्ट धरा. तुमचे मदें सूख शिकोवन दिवचे मनीस आसतले वा तशें जाता अशें जाता म्हणून तुमकां शिकोवचे मनीसय आसतले. आनी तोच्चो असल्या एका सूख शिकोवणेची शिकोवणेचो उल्लेख करता. कोणिंगेंतल्यान येवन म्हणलें, आळे सोमयाचो दीस येदळूच पावला, आमचो भावार्थ आमी कसो उसारतांव, जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो आनी नव्यान येतलो, जेजू दुसरे पोटी येता म्हूण आमी बरवसतांव. पूण तेदळाच थेसलोनिका गांवांत कोणींगी एकल्यान येवन म्हणलें, आळे सोमी येवंचो जालो, आज पाल्या म्हूण येते आसा, तुमी तयार रावा म्हूण. आनी थोड्यांनी सांगलें ना पावलूनच अशें सांगलां म्हूण, हेर थोडे म्हणाले ना पावलून बरयल्या पत्रांनी अशें सांगलां म्हूण. पळया असल्या सूख शिकोवणेच्या प्रभावाक ओळख जायनासतना घट्ट धरा, थीर रावा, भावार्थाक आरावन धरा म्हणून सांग पावलो सांगता. थेसलोनिका गांवचो लोक ह्या सूख शिकोवणे तावन इतलो प्रभावीत जाल्लो की ते सोमयाच्या दुसऱ्या येण्या विशींच चिंताले सोडून तांचे दिसपोरतें जिवीत जिवच्यांत, दिसपोरती जबाबदारी पाळच्यांत ते बारीकच पाटी आसले. त्या देखून ह्या पत्रांत त्या लोकांक जागोवचे प्रयत्न सांपोवल करता. वय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जेजू आज येवं दी, फाल्यां येवं दी, एका वर्सा उपरांत येवं दी वा 60 वर्सां उपरांत येवं दी. आनी अशें जायत्या जाणांनी प्रवाद केल्लो आसा. 2000व्या वर्सा जायत्यो असल्यो खबरो जाल्ल्यो जेजू येता संवसाराक केर जाता म्हूण. तरंग मॅगझिनान एक विशेश अंको सयत परगड केल्लो प्रळया म्हूण. आनी केन्ना खंयसर भूंय काम जाली वा आवर आयलें, दुकोळ पडलो असल्या संदर्भार जायत्या जाणांनी हां जेजू येवंचो जालो. पळय बायबलान अशें सांगलां, बायबलान तशें सांगलां, ही सकड कुणा म्हूण बेस्टायिल्लें, खबरो केल्ल्यो, वॉट्सअप मॅसेज केल्लें तुमकां कळीत आसतलें. चड पयस कित्या वेचें, फाटल्या दिसांनी केरळा आनी कोडागूंत, कर्नाटकाच्या कोडाग, कूर्ग, मडिकेरी हांगासर कितें घडलें म्हूण आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. आनी असल्या संदर्भार हांवें सांगलेल्यो तसल्यो मॅसेज वॉट्सॅपार फॉरवर्ड जाल्ल्यो तुमकांय पावल्यात आसतल्यो. सोमयाचें येणें वेगिन्स जावंचार आसा, आळे हीं जावन आसात खुणा म्हूण. भोवन न्ही भयणीनो,
सांत पावल म्हणटा, तुमी ह्या विशयेन पुराय तकली उण करीचें म्हणना. बदलाक कितें करा? थिर रावा, थिर रावा. हर एक दीस सोम्यासो दीस म्हणून तुमी पात येतात जाल्यार आनी त्या प्रमाणे जी येतात जाल्यार सोमयेच्या दुसऱ्या येण्या विशयंत तुमकां बेंत आसचें ना. हर एक दीस सोम्यासो दीस म्हणून तुमी पात येवन त्या प्रमाणे सलशात जाल्यार सोमयेच्या निमाण्या येण्या विशयंत वा तुमच्या निमाण्या जडते विशयंत तुमी भियेजीत म्हूण ना, भियेजीत म्हूण ना. हांवें हाचे पयलें जायते पोटी सांगलां, एग्जामाक बरें करून शिकोवन गेल्ल्या विद्यार्थीक एग्जामा विशयंत कसलेंच भंय ना, ताका तकले दोळ्यांक काळोख येना, तकली गुवना, तो घामेना. कित्याक? तो प्रिपेर करून गेला, तो ताचें होमवर्क करून गेला, त्या त्या दिसाचें लिसांव त्या त्या दीस ताणें शिकला आनी परिक्षेक जोगती तयाराय केल्या. कोणाक ब्लॅकआवट जाता, कोणाक तकली गुंता, कोणाक एग्जामाच्या आदल्या दिसा ताप येता, जे कोणें तयाराय करूं ना ताका. त्या देखून सांत पावल म्हणटा, सोमी आज येता, सोमी फाल्यां येता, सोमी परवां येता, हाचे विशीं तुमी फिकीर करनाकात. बदलाक तुमची जबाबदारी कितें आसा ती प्रामाणीकपणान पाळा. एक कुटुंबाचो सांदो जावन, कुटुंबाचो वडील जावन वा धार्मीक मुखेली जावन जे कितें तुमची काम आसा तें तुमी करनच रावा. त्या बदलाक तुमचें काम करनासतना तुमी सोमी येता सोमी येता म्हणून हांगा थंय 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 हांगा हर एक रेतीर, हर एक पुनशेत, हर एक नोवेना सुकय नासतना तुमची जबाबदारी पाळी नासतना रावश्यात जाल्यार तें सारकें न्ही, तें सारकें न्ही. त्या देखून सांत पावल सांगता की तीर रावा, घट्ट धरा, घट्ट धरा. कोणाक? तुमच्या भावार्थाक आनी तुमच्या जबाबदारीक. जे कितें तुमची जबाबदारी तुमी पाळूंक आसा ती तिरासणेन पाळा. आनी अशें तुमी सदांच आई तें आसात जाल्यार सोमी केदना येवं दी तुमी बियेचें म्हूण ना. वय मुखार पळोवन न्हू भयणीनो, आमी थिर रावया, आमी घट रावया. सांगतच आमी टेन्शन करीचें म्हूण ना, टेन्शन करीचें म्हूण ना. कित्याक म्हळ्यार देव आमचे सांगता ह्या खेळांत भागीदार आसा. हांवें म्हळें तुमकां सुरवेर विविध नमुनेचे खेळ आसात, विविध नमुनेचे खेळ एम्युजमेंट पार्कान आनी आमकां तें बें हाडयता. त्या देखून असल्या भावार्थाच्या खेळांत देवी तुमचे सांगता आसा, देवी आमचे सांगता आसा. त्या देखून आमी भियेचे म्हणून ना. जेजू ताचो हात आमचे भोंवतणी घालतलो, आमकां राखतलो आनी सांबाळतलो. प्रार्थुया. आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे डीना प्रिया मॉरिस मडंत्यार आपणसो जल्मसो दिवस संभ्रमता. तुमचे सुमेज तांचे नावे, ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी ती देवाची आशिर्वादा ताचेर हांव मागता. सांगतच आज डेमियन जूड मस्करेनस दुबय जल्मसो दिवस संभ्रमता, ताकाय तुमचे सांगता तुमचे सुमेज तांचे नावे हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी ती देवाची आशिर्वादा तांचेर आमी मागया. सगळींचे बाबा, आयसो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या उतरा प्रमाणे सदांच तुज्या येण्याक आई ती रावंक तुवें आमकां आपोवणें दिलाय. आमची दिसपडती जबाबदारी पाळण, तुवें आमकां दिल्ल्या आपोवणेक सरी जाल्लें जिवीत जिवंक
आनी अशें तुज्या येण्याक सदांच आयते रावो. आमकां तुजो आदार कृपा आनी बेसांव दी. तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो आमेन. हांव बाब स्टिवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. फुडें आसतोवरा हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. देव बरें करूं.